करता आसतना मातशें नर्वस जाल्लें, सो ताका लागून म्हाका ब्रॉन्झ मेडल गावलो. कसो कितें एक्सपिरियन्स जाल्लो टोर्नामेंटाचो? आसा 9 भुरगे घेवन गेल्लो धाकटे हांव, जे लायफान फर्स्ट टायम तेजे नॅशनलाक पार्टिसिपेट केले भुरगे 9 भुरगे, आनी मेन कितें आसा 9 भुरग्यांनी मेडल्स घेवन येयले. ते व्हडलें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक ल्हान ल्हान भुरग्यांक असले इतली 9 वर्साचे भुरगे जेन्ना स्टेजीचेर येतात तेन्ना तो स्टेज फियर आसता, आनी तो स्टेज फियर ओवरकम करून ते बाकीचे, आनी तेय खंयचे आसले 8 to 18 years, 8 वर्साचे भुरगे 18 वर्साचे भुरग्यां वांगडा कम्पीट करून ते मेडल्स घेवन येयले. तेका लागून मातशें जेन्ना हो खेळ तुमी फुडें व्हरतात तेन्ना तुमकां कशा तरेचो सपोर्ट जाय पडटा? बिकॉज इतके भुरग्यांक सांबाळपाक आनी घेवन वचप सगळ्यांत मेन आसता आर्थीक सपोर्ट आसता. की आतां आमकां एअरपोर्टार आसा म्हाका 2-3 आडयलो की भुरग्यांक घेवन गेलो, म्हाका भुरग्यांक धाडना जाल्यार भितर म्हणजे म्हाका बोर्डिंग पास दिना जाल्यार, कित्याक धाकटे भुरग्यांक घेवन गेलो म्हणून. मागीर खूब राटावळी जाले, तांकां झगडी जाले, मागीर फायदे जाले. कित्याक जेन्ना आमी ग्रूप घेवन वयतात तेन्ना आडोवपाचें न्हू हेंच्यांनी, सोलो घेवन वयतात आडोवंक शकतात. ग्रूप घेवन वयता आसतना धाकटे चेडवां आमचे वांगडा आसा, तेजी पेरंट्स ना वांगडा आनी कितें ना, असले आडोवपाचें आसना तेंचे, सपोर्ट करचो आसता. तेन्ना मातशें ते लोकांनी टोर्नामेंट केन्ना आनी कसल्या कॅटेगरीनी प्रायजां जिखले? आमचे जयपूर आसलेले, जयपूर म्हणल्यार 23rd to 25th कॉम्पिटिशन आसलेलो, आनी मोस्टली आमी जिखले पळय जाल्यार म्युजिकल इव्हेंटान जिखले. सो म्हणजे आर्टिस्टीक सोलो, मागीर आर्टिस्टीक पेर, रिदमीक पेर, मागीर रिदमीक ग्रूप म्हणजे फ्री फ्लो ग्रूप, आनी आमचे जे ट्रेडिशनल इव्हेंट आसलेलो. म्हणजे आमी मोस्टली सगळे रिदमीक म्युजिकल इव्हेंटान जिखले. 13 मेडल जिखून येता, आमकां खूब बरें दिसता. आनी आमचे कोच आसलेले सगळे अश्विनी, त्रिशा, तेंच्यांनी सुद्दां खूब हेल्प केला कोचिंग करपाक आमकां. तर तितलें थँक्यू म्हाका. एक्चुली आतां खूब प्राऊड मुमेंट आसा. आतां इतके भुरग्यांक वांगडा ट्रेन करप आनी तशें आसतात, पूण तेंच्यांनी सुद्दां खूब एफर्ट्स घातला. रातचे कॉम्पिटिशन्स आसतले टील 12, तशें 12 जाताली तरी तेमी परफॉर्म करताले, घरा येताले, मागीर रातचो पावता आनी लेट जातालो न्हिदपाक, तरी तेमी सकाळी 6 उठ्ठाली परत, आनी परत 8 रिपोर्टिंग टायम आसलो, तरी तेंच्यांनी खूब स्ट्रगल केला. भुरग्यांनी सुद्दां आमकां खूब सपोर्ट केला. बरी अंडरस्टँडेबल भुरगीं आसली, तेंच्यांनी सुद्दां खूब डिजर्व करता. दे हॅव वर्क हार्ड, सो दे हॅव गॉट द मेडल. खरेंच एक प्राऊड मुवमेंट, आनी खरेंच हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. एक खूब आनंद भोगता, कित्याक हे भुरगे जे स्वता आपल्या मेहनतीचेर, आपल्या कश्टाचेर, कोणाचो सपोर्ट नासतना, कोणाचो आदार ना घेतना ते आमचे गोवा योगा अकॅडमीचे अंडर, आनी सगळे जे भुरगे तुमकां दिसता योगाचे सगळे आमचे मुर्मो गोंयचे, स्पेशली सड्या वयले सगळे. आनी आमचो दामू बाब आसा तो तेंचो इन्स्ट्रक्टर, आनी तेणें खूब जाणांक इतले योगा बाबतींत तेणें शिकयलेले आसा, आनी इतले तेणें लोकांक फुडें काडलेलो आसा. आयज एक प्राऊड मुवमेंट, कितें हे सगळे भुरगे आमचे सड्या वयले टोटल जे पार्टिसिपेट जाले 8th जयपूर योगा लीग चॅम्पियनशिपान, म्हाका दिसता आख्खी इंडियेची स्टेट आसलेली एक सोडून, बाकी सगळी स्टेट आसली. मोर दॅन 28 सुमार स्टेट्स आसलेले, 28 स्टेट्स आसलेली जे पार्टिसिपेट जाले. तेज्या भितर गोंयांतसून फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री, कित्याक योगा भितर 14 मेडल घेवन येयलेले आसा. तेज्या भितर गोल्ड मेडल आसा, ब्रॉन्झ मेडल आसा, सिल्वर आसा, अशे सगळे एक भुरग्यान 2-2 गोल्ड मेडल घेतलेले आसा इन डिफरंट कॅटेगरी. सो इट इज अ प्राऊड मुवमेंट, कित्याक योगाक आनी ऑल क्रेडीट गोज टू तेंचो इन्स्ट्रक्टर बाब दामोदर, तांकां सगळ्यांक घेवन. आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट कोणाचो आदार आसनासतना, गव्हर्मेंटाचो सुद्दां तांकां म्हाका दिसता सपोर्ट नासलो. ते स्वताच्या आपले खर्चाचेर, आपल्या एबिलिटीचेर ते स्वता जयपूर गेला, अटेम्प्ट केला आनी इतली गोल्ड हाडला. सो हांव म्हाज्या सायडीच्यान गव्हर्मेंटा कडसून रिक्वेस्ट करपाक ट्राय करतलो, कित्याक हांकां कितें तरी मदत करपाक, सपोर्ट करपाक लागून. आनी म्हाजो आदार सदांच ह्या भुरग्यांक आसतलो. ही धाकटी भुरगीं तुमी जे इमेजीन करा, हेंची जे योगा जे आसा पळय ते हांवें स्वता पळयलेले आसा, आनी जे हिसपान ते करता न्हू, खरेंच तुका इमेजीन करूंक शकना.